Piles of garbage line roadsides across Mapsa and multiple black spots are quickly emerging. Furious locals are demanding the MMC to install CCTVs in the area and take strict action against miscreants causing the issue. हांगासर अशी घाण जाल्या ना रावून वचो हांगासर आतां हांव तुका बायट दिता तूं हांगा उबें रावला की हांगासर अशी मुताची घाणी येता की अक्षरशः रावून वचो म्हाका दिसता मोडे सुद्दां हांगा हाडून दवरीत जाल्यार ते जिते जातले अशी परिस्थिती हांगासर ते वासान. पण ही बाबडी ब्युटी पार्लरचे हांगा लोक ते कामाक आसान सायडीक शॉपां आसान ATM आसा ते लोक कशे रावतात म्हणून काय समजना हांगासर. तेजेर तेच आतां हांव परत तेच सांगता आनी आतां हांवें थंय बायट दिला तेजेर तेच सांगलां हे म्युन्सिपाल्टी न्ही बारीक ही कामां तुमच्या कडेन जमाना बारीक काम हे आतां हे व्हडलें काम न्ही हेका हांगासर कितें तरी हांगासर तुमी करूंक जाय लोकांक हांगासर जशें करून रावता आनी क्लिननेस करून ही घाणी हांगासर आमकां सुद्दां आतां रावून वचो बायट दिता म्हणल्यार पूण ती कशी रावता सकाळीं येता ती सांजची वयता आनी घाणी तेन्ना हेजेर म्युन्सिपल फाटल्या तेंपान कावन्सिलरान येयल्ले हे हांगासर कितें उजगाडन केल्लें तेंचें काम फक्त उजगाडन करपाचें उजगाडन करप पेपरार फोटो हाडप आनी मागीर हेजेर कोणें कांय पळोवप ना मागीर आमी पॉप मारप हेंच्या नांवान आमी पॉप मारप आनी सांगप हे हांगा जालां तें जालां करून तरी तेंचे दोळे उडना मागीर ते आमकां विचारता की तुमी हें करता आनी तें करता तुमी करा कामां किंवा फुडें गार्बेज आतां व्हेली वरा भितर गार्बेज येता कोण उडयता हांगासर तुमी तेजेर तुमकां तेंकां हांवें सांगलेलें तेन्ना चेअरपर्सनाक सांगलेलें तुमी त्या जाग्यार कॅमेरा लायात आनी तेंकां घट धरात आनी तेंकां फायन दिया म्हणून काय ना हेजेर काय करप ना फक्त आमी उलयलेकूच आमचे उलयल्ले दिसता तेंकां जेन्ना हे पळय हेजेर आतां घाण आसा पळय ही घाण ताबडतोब हांगासर मुतपाचे बी बंद करपाचे हांगासर तेंच्यांनी 2-3 लायटी घालपाच्यो बऱ्यो कॅमेरा लावपाचो तेज्या कडून कोण हांगासर हे आहा पळय ते बंद जातलें आनी very bad for us being ill and all. So they should do something about it. This is my request. Garbage is always there. Now they have sent some people there, so they just stack it there. But here also see, it's very dirty. They should do something. So many times we have told them. And this water, I don't know how many times we have reported because of this water thing. But nobody is doing the necessary thing. I hope they help us out actually to keep this place clean. Nitiksha Gaonkar, Manisha Jadhav and Muzaif Sheikh for Goa 365.